ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ಆದಿಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದ ವಚನ ನಮ್ಮ ನೋಡ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावांनो आणि बहिणींनो, आमच्या जिवितांत सबार बनपास आसात. या बनपासांतले आमचे जिवीत फळाफळ घेवंक आमकां मौन आसा. पूण हे बनपास वा चेंज आमच्या जिवितांत येता आसतना आमी कितें करीजे म्हणलें नियाळ हांव तुमकां दिवंक आशेतां. देखून देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. मातेवा प्रमाणे देवाचें उतर. तुमचो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वोस आनी ताचें सूख तुजें आनी ताचे मदें गुठान ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें पाटी हाडलोय म्हूण जालें. पूण तो तुका आयकना जाय जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संगत आपोवन व्हर. कित्याक हर एक फिर्या दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. तो तांकांय आयकना जाय जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय. आनी तो सभेक आयकना जाय जाल्यार तो एक आन बावर्त्या बरी वा सुखागारा बरी म्हणून लेखून ताका सोन सोड. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. आमच्या जिवितांत बनपास आसल्या वेळार आमी कितें करीचे? पयले मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या जिवितांत आसले बनपासाची वळख धरची. जुवांव अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 2 म्हणटा, तुमी 7 जाणां जातेल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले. एकलो आमल पियोन्याक बली जालो. आपणाच्या मित्रांच्या उतरांक आयकून ताणें आमल पियोने आरंभ केले. आपणाची भुरगीं आनी पतीन सांगता ते तो आयकनातलो. ह्या आमल पियोन्या वरवीं तुज्या जिवितांत पाड जाता म्हूण कोणी सांगल्यार समजनातलो. आखरेक जायते ताणें होगडायले. आखरेक ताका कळ्ळें हांव ह्या बनपासांत आसा म्हणून, ह्या बनपासांत बली जाला म्हणून. आखरेक तो समजलो आनी बरो जालो. सतत वारीन सुटका आरंभ जाता. केन्ना हे विशीं हांव नेगार करता, बनपास सोडूनच येतात. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, पयल्या सुवातेर बनपासांतून भायर येयचे जाल्यार आमी बनपास कसले म्हणलें समजून घेवचें. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, बनपासांत आसले व्यक्तीक कशें भायर हाडिचें म्हणून जेजू सांगता. ताका समजय, दोगा जाणांक आपोवन व्हर, ताका शिकय. ताचें चिंताप उतळ आसलें बरें कर. आखरेक तो आयकना जाल्यार ताका ताचेंतल्याक सोन सोड म्हूण जेजू सांगता.
वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या जिवितांत बनपास आयल्या वेळार आमी तें समजून घेवचें गरजेचें. दुसऱ्यान देवा थंय पाटी. दमदूताची कृत्य अध्याय 3 वाक्य 19 म्हणटा, तुमी तर देवा थंय पाटी पडटा, तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला, तवळ सर्वेस्परांत तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो. येदोळूच तुमचे खातीर नेमलेल्या क्रिस्ताक जेजूक तुमकां तो धाडटलो. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, केन्ना आमी देवा थंय पाटी पडटा तेन्ना बुजवणेचो काळ देवा थावन आमकां फावो जाता. एकलो विद्यार्थी एग्जामांत चिटींग करूंक आशेतलो आनी चिटींग करचे सकट साहित्याने हाडिल्ली. पूण एग्जाम हॉलांत ताका बोगलें हांवें करचें सारकें न्हय आनी ताणें सगळें आडयलें. देवा थंय तो पाटी आयलो. सकट बरें जालें. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवा थंय पाटी येवचें, देवा थंय परतोवचें आमच्या जिवितांत गरजेचें. आमच्या जिवितांत बनपास आसतना आमी देवा थंय पाटी येवचें. जेजू म्हाका सुटका दितलो म्हूण आमी पातयेचे. जोहांचो वांजेल अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 6. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. एका स्त्रीयेक तिच्या जिवितांत नाना रितीची भिरांत आसली. तिणें जेजू लागीं मागलें. तिका हेरांनी सांगलें जेजू लागीं माग, आनी तिणें तें मागणें आरंभ केलें. अशें जेजूक ती पातयेली आनी तिका तिच्या चिंतपांतलें देवान वाटयलें आनी तिका सुटका दिली. देखून देवाचें उतर म्हणटा, पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका लाभतली. देखून आमचो जेजू आमकां सुटका दिता. आमचो जेजू आमकां सुटका दिता. देखून ती सुटका घेवन आमी तयार रावचें. कळनासतना मागणें करचें. तेसलोनिकांकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 17 म्हणटा, कळनासतना मागा. एक नर्साक आस्पत्रेंत वावर करतना सबार पेशंट्स टेन्शन दिताले. सकाळीं हांव सांजे पर्यंत वावर दिता आसतना तिका मागूंक वेळ मेळनातलो आनी सबार चिंतपां तिका दोसतली. पूण सांजेच्या वेळार काम संपतच थोडो वेळ ती मागण्यार करसितली आनी घरा वचूनय मागणें म्हणटली. अशें मागणें तिका देवाचें बोळ दिवंक शकलें. तिचो बनपास तुटोंक लागलो. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमचें बनपास तुटाचें जाल्यार आमी कळनासतना मागणें करीचें. देवाचें उतर वाच आनी अध्ययन कर. कीर्तन 119 वाक्य 105. तुजें उतर म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. एका युवकाक नकारात्मक चिंतपां बनपासाक हाडटलीं. ही नकारात्मक चिंतपां अशीं बलिश्ट जालीं गे ताका कितें करचें म्हूण कळनातलें. ताका आत्महत्या करया
डिप्रेशनाक वश्यां म्हणून बोळवून करतली. तेन्ना ताणें देवाचें उतर वाचूंक आरंभ केलें. देवाच्या उतराचें अध्ययन करूंक आरंभ केलें. ताची मनोस्थिती बदलली. तो बरो जालो. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी बांदपासोतावन भायर येयचे जाल्यार देवाचें उतर वाचिचें आनी अध्ययन करीचें. हेरांक बक्षी सांत पावलून कोलोस्सेकारांक बरयल्या पत्रांतले अध्याय 3 वाक्य 13. एकामेका सोसून व्हरा आनी एकामेका दुडसोवंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया. तुमी दिता ते बोक्साने सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोक्सान्या बरी जावं. एका स्त्रीयेक तिच्या शेजाऱ्या लागीं राग आसलो. त्या बांदपासान ती 12 वर्सां कश्टतली. एका रेतीरेक गेल्ल्या वेळार पाद्रबान कळीत केलें, बोक्सान्या शिवाय दुसरी वाट ना. आमी बोक्सीचेच. तिणें तें मोतींत घेतलें आनी बोक्षिलें. तिची मोतीची बोगनां हाळू जालीं. पत्की सवयो सांडून जियेचे. हेब्रेकारांक बरयलें पत्र अध्याय 12 वाक्य 1 म्हणटा, आमकां रेवोड घाल्ल्या पातकांतावन सुटोवन आमी धांवून धरिल्ली वाट तिरासनेन धांवया. एकलो युवक सर्व रितीच्या मोबायल ॲप्सांक बली जालो. फेसबूक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब आनी अशें म्हणून आल्ले वॉट्सॅप म्हणून असले सगळे ॲप्स काडून सकाळीं तावन राती मसर तातूंत आसलो. आनी हें सक्कड ताका पत्की जिविताक आपोवणें दितलें. ताणें मौन बदलिलें आनी पत्की सवयो ताणें सांडल्यो. आज देवाच्या कृपेन तो आसा, बांदपासोतावन भायर पडला. देवाचो आदार माग. गलातकारांक बरयलें पत्र अध्याय 6 वाक्य 2 म्हणटा, एकामेकाचें वजन वावया. एकलो डिप्रेशनार आसलो मनीस आसलो. ह्या बांदपासान तो 12 वर्सां जियेलो. आखरे ताका एकल्यान मागणेच्या पंगडाक भरती केलो आनी त्या मागण्याच्या पंगडान ताका बरें जिवीत दिलें. आज ताच्या बांदपासोतावन ताका सुटका लाभल्या. उपास आनी शिस्त सांबाळ. आमी उपास करचे आनी शिस्त सांबाळचे गरजेचें. देवाचे शिरास्त्र नेस म्हणजे put the armor of God. देवाचे उतर, देवाची सकत, देवाची बळवंतकाय आमचें रक्षण जावन घेजे आनी ताचे तावन आमी झूज मांडीचे. देवाक होगळाप दी आनी ताची स्तुती कर. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमचे मुखार हांवें आमी बांदपासान पडलेल्या वेळार कितें करीचें म्हणलें सांगलें. आमच्या जिवितांत आसले बांदपासाची वळख धरची. देवा थंय फाटीं येवचें. जेजू म्हाका सुटका दितलो म्हूण फाटीं येवचें. कळनासतना मागणें करचें. देवाचें उतर वाचचें आनी अध्ययन करचें. हेरांक बोगसूंचें. पत्की सवयो सांडून जियोवचें.
देवाचो आदार मागचें, उपास आनी शिस्त सांबाळची, देवाचें शिरास्त्र न्हेसचें, देवाक ओगळाप दिवचें आनी ताची स्तुती करची. केन्ना आमी हें करता तेन्ना आमकां बानपासतावन सुटका मेळटली. मोगाळा जेजू, सबारपटी आमी कुडीच्या मोतीच्या आत्म्याच्या बानपासान शिरकाल्या. ह्या बानपासान शिरकारल्या वरवीं आमचें जिवीत कश्टांचें जालां. सोम्य जेजू, तुज्या कृपेच्या आशिर्वादान म्हाका बर. ह्या बानपासांतले भायर येवं म्हाका आदार दी आनी हे बानपास सांडू आनी तुजी स्तुती करूंक म्हाका तुज्या कृपेन बर. हे आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन.